की सदांच जे चिमलकार आसा ते हंगर स्ट्रायकाक बसत आसा. एवरी डे दिसान दीस वाडत आसा. आनी आयज जो निर्णय घेवन चिंबलकारांनी पंचायतीच्या भायर सरपंचाक सोदीत. आतां हांव आयकतालो की सरपंच खंय गेलो काय म्हणून विचारताले, मातसो भायर सर म्हणून. सरपंचाच्या दारान पावले म्हटल्यार सरकार तुमच्या दारी म्हणटा पळय तशें गांवकार तुमच्या दारी पावले, पण आजून पर्यंत सरपंच दिश्टी पडना. हो जो युनिटी मॉलाचो विशय आसा हो कितलेच दीस जाले चालूच आसा, म्हयने जाले चालूच आसा. प्रत्येक वेळा गांवचे लोक जे आसा ते विरोध करीत आसा. आनी सरकाराचे खरें म्हटल्यार हें जाताली, जबाबदारी जाताली की तेंच्यांनी येवन तांकां मेळपाचें. मुखेलमंत्र्यान येवन तांकां मेळोंक जाय आसलो, ट्युरिजम मिनिस्टर आसलो तेंच्यांनी येवन मेळोंक जाय आसलें, सरपंचान खरें म्हटल्यार सरपंच सामको लागीं आसा तेणेन मेळपाक जाय आसलो, आनी हांगातलो स्थानीक आमदार जो आसा विदोल फेर्नांडीस हेणेनूय येवन मेळोंक जाय आसलें. आनी तेंच्यांनी विचारपाक जाय, विचारपूस करपाक जाय आसली की तुमचे पॉयंट कितें आसा, कशें आसा, कितें जाता. पूण आतां अशें जाल्लें आसा की सरकाराक मात्तूय पडलेलें ना. आपणाची कितें पोळी भाजपाक जाय ती पोळी भाजून ते आपूण चल्ले. आतां जेन्ना ह्या जो पंचायतीच्या थ्रू सगळ्या लोकांनी ग्रामसभेक घातलो, तेन्ना रेजोल्युशन घेतलें आनी हाचो विरोध केलो, तेन्ना तेका जे काम आसा तें स्टॉप जाल्लें. परत ते अपील केले, जे प्रोजेक्ट प्रोपोनंट आसा अपील केले. अपील करून तांकां हांगा जी आसा ते परमिशन दिवचें म्हणटाले. परत जे पंचायतीच्या थ्रू तांकां स्टॉप करपाक जाय आसलो, पंचायतीन तांकां स्टॉप करूं ना. 6 तारखेक हांगासले लोकल जे आसा ते वयता कोर्टान आनी ते स्टे हाडटा. पण पंचायतीचो सेक्रेटरी तो त्याच दिसा तांकां सगळी अप्रुवल्स ग्रांट करता. आतां हितून कितें कळटा की ही जी यंत्रणा आसा ही यंत्रणा लोकांक साल्वार करपाक ना, जावं जो सैम आसा आमचो, जो जागे आसा गांवकारांचे जागे आसा हे साल्वार करपाक ना, जे तोया लेक आसा हे साल्वार करपाक ना. हांगा हितून अशें दिसून येता की हे फक्त आपणाक कितें जाय म्हटल्यार थंय कितें बिल्डर लॉबी, थंय कितें डेव्हलपमेंटल प्रोजेक्ट्स, थंय हे युनिटी मॉलाच्या नांवान ते फुडें कितें कितें हाडीत हेजो नेम ना. आतां इतले सगळे आसून बसून हो सरकार आजून पर्यंत थंड पडना, आजून पर्यंत फाटी घेवपाक रेडी ना. सबज्युडीस म्हणटा. मात लोकांक आयकोपाची ही जबाबदारी ह्या सरकाराची आसली, ह्या मुखेलमंत्र्याची आसली आनी मिनिस्टराची आसली, स्थानीक आमदाराची आसली. सरपंचाच्या दारान आतां बसले आमी हांगा चिंबेल विलेज पंचायतीच्या भायर आसा. सगळे गांवचे लोक हे गांवकार जे आसा ते हांगा सगळे एकठांय जाल्या. पण सकाळच्यान आतां पर्यंत आतां ऑलमोस्ट 12 जालीं, आजून पर्यंत हांगा कोणूच सरपंच येयल्लो ना. आतां हितून कितें दिसता की हो सरकार आनी हेंचे जे पंचायत आसा, हे BJP रूल्ड पंचायत जी आसा, ह्या BJP रूल्ड पंचायतीन आमच्या गांवकारांक भायर मारलेले आसा काय कितें, तांकां तेंचीच सत्ता चलोवपाची आसा हो प्रश्न पडटा. आनी आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष कंटिन्युअसली आमी आमच्या चिंबलकारां वांगडा आसा, तशेंच गोंयकारांक खंयूय आतां तुमी पळयता गांवांनी अशे विशय चालूच आसा. जे कडेन आमकां हे आपयता, जे कडेन आमकां उलो मारता त्या कडेन आमी पावता. आनी हो स्ट्रॉंग मॅसेज आख्ख्या म्हाका दिसता गोंयकारांक वयतली की आयज चिंबलकार जशे स्ट्रॉंगली उबे आसा, कितलेच दीस जाले ते फायट करता, येदो व्हडलो प्रोजेक्टाचे अगेन्स्ट फायट करता. हितून एक उर्बा दिता गोंयच्या सगळ्या गांवकारांक की आपल्या गांवाक समज भायर सरले जाल्यार neither affected to any of the party. I'm clearing this first. Neither I. पयले स्वातेर हांव सरपंचाक विचारूंक सोदता, सरपंच तुमी फोर्टनायट मिटिंगेक एक वडान तुमी रेजोल्युशन घेतला आनी एक वर्ड तुमी म्हटला, जोरी तर ह्या लोकांक नाका जाल्यार म्हाकाय नाका, आनी आमची फूल बॉडी तुमकां सपोर्ट करता. सरपंच एक हंबल रिक्वेस्ट करता तुका, ज्या लोकांचो हांगा डिमांड आसा की तूं हांगा येवन हे युनिटी मॉलाचे तूं उलय आनी स्क्रॅप कर. तशेंच 2 स्टेटमेंट म्हाका कळून येयले की रोहन कवटे आनी आमचो रुद्रप्पा जो सांगता नो कमेंट्स हे वर्ड कितें? नो कमेंट्स. ज्या टायमार IT प्रोजेक्ट येतालो तेन्ना हे शब्द तुजे येवंक ना, कारण ती प्रॉपर्टी तुका सेव करूंक जाय आसली, विक्टोरिया हॉलिडे होम्स. तशें रोहन सांगता 8 तारीख येवंक दी,
मागीर आपूण कितें तें सांगतलो कितें सांगतलो बाबा दुसऱ्याच्या नांवार तुवें ती आतां प्रॉपर्टी दवरला ती सांगतलो आमचो ठामपणी सगळ्यांचो आमचो एक आसा एक मत आसा की जरी तर हे युनिटी मॉल फोर्सान तुमी चिमोलकाराचेर येता जाल्यार म्हज्या वाटेन हांव एक चॅलेंज मारता हांव इनडेफिनेट हांगा स्ट्रायकार वयतले आनी ज्या प्रमाणे जरी तर हे स्क्रॅप जायना जाल्यार हो लोक म्हाका साथ दिवं वा ना दिवं हांव इनडेफिनेटाक वयतलें म्हणजे हांव वयतलें कारण म्हाका म्हाजी तळी नश्ट जालेली नाका पयले सुवातेर सीएमाक हांव सांगूंक सोदतां ज्या प्रमाणे तुवें सांगलां की जे आमी कांयच नश्ट करूंक ना म्हाज्या सरकारान ते नोटिफायड केला तुवें तुज्या सरकारान नोटिफायड केला जाल्यार बाबा ते डिमार्केशन कित्याक करूंक ना तुज्या सरकारान ते डिमार्केशन ती ऑथॉरिटी आमच्या पंचायतीक कित्याक दिवंक ना की उमके जागो तुमचो वेटलँडाचो हो पयलो म्हजो प्रश्न सीएमाक दुसरो सरकार तुमच्या दारी जाल्यार तूं आमकां तुज्या दारी कित्याक आपयता आमी तुज्या दारी येवची ना तुजो नारो तुकाच हे लोकांक हांव विचारता तुमी वयता तेज्या दारी आमी कोणूच वयची ना तुज्या दारी आनी आमी तुजे पांय पडोंक येवची ना तुका गरज हा आमची आमच्या पांया कडेन तुवें येवंक जाय कित्याक सरकार तुज्या दारी आमी तुज्या